Hi, good morning friends. Welcome back to my channel. आज आम करूया गोवन चिकन काफ्रियाल. तर आता आमचे इन्ग्रेडियंट्स 750 ग्राम चिकन अशें करून हेचे कट करून घेवपा ताका मागीर मसालो लागपा लागून. एक बंच ग्रीन कोरिएंडर, 2 टेबलस्पून विनेगर, 12 गार्लिक क्लव्स, 2 टेबलस्पून ऑयल, 1 इंच ginger, हाफ टीस्पून turmeric powder, हाफ टीस्पून black pepper, हाफ टीस्पून fennel seeds, 1 medium onion thinly sliced for garnishing, हाफ टीस्पून cumin seeds, 1 inch cinnamon sticks, 1 lemon, 4 green chilies. आता आमी ग्राइंडरात जार घेवपाचे आनी तितून सगळे इन्ग्रेडियंट्स ॲड करून घेवपाचे. फकत टर्मरीक आनी लिंबू ॲड करपा ना. मसालो काडटा तेन्ना थोडेशें जाय तितलें उदक घालून घेवपाचें. तर आतां आमचो मसालो रेडी जाला. हितून आमी आतां टर्मरीक पावडर, लायम आनी सॉल्ट घालपाचें टेस्टा लागून. आतां आमचो मसालो फायनली आख्खो रेडी जाला. तो आतां आमी चिकनाक घालून मॅरिनेट करपाचें आनी चिकन एक वर सायडीक दवरपाचें. चिकन मॅरिनेट केलां आनी आतां तें एक वर सायडीक दवरपाचें. आतां आमी एक डीप बॉटम पॅन घेवपाचें आनी तितूंत तेल घालपाचें आनी तेल तें गरम करून घेवपाचें. तेल गरम जाले उपरांत तितूंत मॅरिनेटेड चिकन ॲड करपाचें. आतां चिकन मिडियम फ्लेमीचेर 15 ते 20 मिनटां कूक करून घेवपाचें वयल्यान धांकणी लायन. आतां आमचें गोवन चिकन काफ्रियल रेडी जाल्लें आहा. आतां तें फ्लेम बंद करपाची आनी कांदो घालून गार्निश करपाचें. सो थँक्यू गायज फॉर वॉचिंग दिस व्हिडिओ. तुमकां हा व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार तुमी लायक कमेंट शेअर करात आनी अशेंच आनी रेसिपी चोवपाक तुम म्हाका सबस्क्राइब करात. जिंकलो रे जिंकलो, मोदी जिंकलो. अब की बार मोदी सरकार.